Like, subscribe, and get notified. आणि भितर तो महेश कलंगूटकराचो ओनर तो खाटीर न्हिदलेलो आनी तेची बायल नुस्त्याक आयला म्हणून ते भायर येयले त्या टायमार तो पडलो. कसले झाड? ते सायल्याचे झाड आनी हे आसा तो कितें बिल्लो मार? ते दोनूय वांगडाच पडले. कितें डॅमेज बिल्लो मारचो कोणा सायडीची शेजारी आहा पळय तेंच्यांनी म्हाका सोमतेच तेन्नाच कॉल केलो झाड पडला आनी भितर ती आसा म्हणून. जाल्यार तो महेश कलंगूटकर भितर न्हिदलेलो तो नायटी घातलो दिसता आनी तो बेडीन न्हिदलेलो. बायल ती भायर येयली देवाचे कृपेन ती दोगांक तेका मातशें लागले तरी तो पारो मोडला आनी मातशें तेच्या पांयार पडलो. ती बायल भायर आहली ती देवाचे कृपेन एक बरें जालें. कितें कितें डॅमेज जाल्ले आसा सगळें? ती कबड बीन सगळें पारे बिरे सगळें मोडले पत्रेय गेले सगळें थोडे सामानूय थोडे कितें कितें सारकें मोडलेलें. कितें इलेक्ट्रॉनीक वस्तूय सगळें? इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आहले म्हणजे टी व्ही एक तिकाय लागले दिसता. टी व्ही 2 टी व्ही आसले ते कबड बीन ती 2-3 कबडां मोडले तेंची सारकी. टोटल लॉस कितें? टोटल लॉस अरावंड 5-1 लाख तरी जातलोच कित्याक सगळे पारे ती जाल्यार तेंचे सारकेच गेले. तेणी घंटीनूय पयल्या आनी पत्रे बित्रे सगळे गेले. फूल रूफ जो आसा घराचो तो डॅमेज जाल्लो आसा आनी वॉल पडलेले. वॉल 3-4 वॉली त्यो गेल्यात सारक्यो मोडी एक त्यो मोडल्या त्यो सायडीतल्यो फाटल्यो. तेजी खाट मोडल्या कबडी मोडल्या टी व्ही गेल्या आनी इलेक्ट्रॉनिक्स थोडें सामान आनी किचनाचेय थोडें कितें सामान मोडलेलें. Watch on Herald TV.